आपको मालूम रहेगा ना कैसा होता है। नहीं, ये तो अभी सर फ्लाईओवर आ रहा है। अभी फ्लाईओवर का भी जो फाइल्स में थी उसका डिज़ाइन मांगा था, डिज़ाइन और ड्राइंग, वो भी अभी मिला नहीं है लैंड रिकॉर्ड से, वही पेंडिंग है। नहीं तो उसका डिज़ाइन है, थोड़ा गूगल थोड़ा अलाइनमेंट करना है, वो थोड़ा ओल्ड डिजाइन आवर्तनाक वाचलो तो आणि प्लस आम पंचायत घेऊन आवर्तनाक फूल फाईल करपाक वाचली आणि गव्हर्नमेंट आसी आमकां आशिल्ली सेमाची आणि प्लस तुमकां रेल्वे Transform your home with Urban Concept Interiors. Visit us for a wide range of stylish and customizable furniture. We offer office chairs, modular kitchens, garden furniture, curtains, carpets, mats, sofas, dining sets, beds, and much more. Both indoor and outdoor furniture available. Our address is St. Joaquin Road, Borda, Margav, Goa, or call us at 9958733688 or 9845513777. एक मेजर विषय ह्या पंचायतीक आनी मतदारसंघाक आशिल्लो की जी रेल्वे लायन हांगा आसा आनी हांगा रेल्वे क्रॉसिंग जे आसा हांगा दिसाक 82 वेळार गेट पडटा आनी लोकांक त्रास जाता। स्वर्गेस मनोहरभाई पर्रीकर जेन्ना CM आशिल्ले तेन्ना ही फायल मूव जाल्ली की हांगा रेल्वे क्रॉसिंगा कडेन एक ओव्हरब्रीज जावचो आनी त्या दृश्टीन कामूय सुरू जालें। ताजे नंतर आमच्या नावेलीच्या आमदारान खूब स्ट्रगल घेवन हे आतां प्रोजेक्ट परत सुरू करप, रेल्वेची क्रॉसिंग लायनाचेर फ्लायओव्हर जावचो, लोकांची एक सुविधा उपलब्ध ताजे खातीर प्रयत्न केला। त्या नावेली मतदारसंघातल्या दवर्ली गांवांत हे जेन्ना मडगांवच्या रेल्वे स्टेशन जेन्ना सुरू जालें पयलेच हे क्रॉसिंग आमचे दवरली आता आनी हो आमचो एक शॉर्ट रोड आहा। जर आमी केप्यां सांग्यां रावंडपणार वयतले जाल्यार आनी त्या खातीर हो लोक खुबशे लोक हो रोड यूज करतात। तेन्ना आमी माननीय आमचे खासदार सदानंद भाई हांकां आमी तो डिफिकल्टी सांगली आनी तेणी तो राज्यसभेन प्रश्न उपस्थित करून आयज हांगासर पळोवपा आयल्या मुद्दाम। आतां हांगा कशें आहा की हांगा थोडोसो जो लँड आहा तो एक्वायर करपा जाय, तो ऑनरेबल CM डॉक्टर प्रमोद सावंत यांचे कडेन आमी खासदार आनी आमी मिटींग घेवन हो प्रश्न सोडोवपा खातीर प्रयत्न करतले आनी म्हाका खूब गॅरंटी आहा की आमचें डबल इंजीन सरकार डेव्हलपमेंट करपाक आमकां केन्ना ना म्हणपा ना आनी आमी जितले कितें खर्च आहा तो आमचे खासदार आमकां अवेलेबल करून दितले अशी म्हाका गॅरंटी आहा। आनी आमी थोड्याच दिसांनी मुख्यमंत्र्या कडेन मिटींग घेवन आनी जाय जाल्यार मुख्यमंत्र्याकूय ह्या सायडीचेर हाडून आमी हे प्रश्न सॉल्व करपाचो प्रयत्न करता, कारण ह्या दवर्लीच्या लोकांक खुबश्यो वर्सांची मागणी आसा। कारण हांगासर जर गेट पडटकूच खुबश्यो गाडयो ब्लॉक जाता, स्कुलां वचपाची भुरगीं आसतात तांकां शॉर्ट रोड जर स्कुलांक वयतलो जाल्यार आनी त्या खातीर हें जाता तितले बेगीन हो ब्रीज फ्लायओव्हर जावपाची खूब गरज आसा, ते आमची जातली अशी आमकां अपेक्षा आसा। जे एक प्रपोजल आमचे हांगाले माननीय आमदार उल्हासबाब प्रणयकर आनी सरपंच साईश आनी हांगाल्या सगळ्यांचें म्हणणें आशिल्लें की हांगा एक फ्लायओव्हर करपाक जाय आनी त्यामुळे तांच्यांनी तो एक मुद्दो दिलो म्हाका आनी हांवें तो राज्यसभेनूय उलयलो, पण प्रत्यक्ष येवन पळोवपाक जाय आशिल्लें कारण हांवें खंय पळोवं नाशिल्ली ही जागा एक्झॅक्ट खंय जाय कितें जाय। पण हांगा येतकच लक्षांत आयलें हांगा आमचे बरोबर कोंकण रेल्वेचे इंजिनियरूय आयल्यात आनी हांगा येतकच लक्षांत आयलें कारण ते दोनूय बाजून जे आसा तेका लँड एक्विजिशन प्रोसेस आनी बाकीचो कारण व्हडलो प्रोजेक्ट, कारण हांगा पयलीं लायनी आसात ते डबल आसात, कोंकण रेल्वेचे आसात प्लस सावथ वेस्टर्न रेल्वेचे आसा आनी ताका लागून प्लस दोनूय बाजून एक्विजिशन करपाक आनी बाकीचो व्हडलो प्रोसेस आसा आनी त्यामुळे तो जर करतलो आसत जाल्यार आमचे सरकार गोंयचे सरकार आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्याय तातूंतल्यान भरपूर गरज आसा तेंच्यांनी इनिशिएटीव घेवपाची आनी म्हणून जशें आतां आमदारान सांगलें की हांवूय तेंचे कडेन मागीर वचून आमदारा बरोबर वचून उलयतां, कारण हांगा कोंकण रेल्वेची जी लँड आसा एक्वायर केल्ली ती सोडल्यान तर बाकीची, कारण फ्लायओव्हर म्हणटकच ताका भरपूर जागेची गरज आसा, प्रपोजल व्हडलें आसा तें आनी त्यामुळे ते जर फुडें व्हरतलो आसत जाल्यार थोडीशी लोकल गव्हर्मेंट त्याची अत्यंत म्हत्वाची भूमिका आसा आनी म्हणून आमी मुख्यमंत्र्या कडेन उलयता आनी जमले आसत जाल्यार मुख्यमंत्र्याकूय हांगा हाडून दाखयता, कारण जशें आतां कोंकण रेल्वेचे अधिकारी हांगा आसात ताचे म्हणणें की 82 वेळाचेर हांगा गेट पडटा आनी तशें पळयलें जाल्यार दोनूय सायडीन वचपाक हांगाले जो शॉर्टेज रूट आनी कोंकण रेल्वेचें म्हणणें आसा की सेफ्टीचो विचार जर केलो आसत जाल्यार सुद्दां तो फ्लायओव्हर जालो जाल्यार तो युजफूल असो जातलो आनी म्हणून सेफ्टी ही तातूंत आसात प्लस लोकांचो टायम सेव जातलो आनी इमिजिएटली आफ्टर रेल्वे स्टेशन जे मेजर रेल्वे स्टेशन ऑफ गोवा मडगांवचें ते जातकच ही गेट पडटा हांगासर आनी डबल इंजीन म्हणटात मुख्यमंत्र्याक जर आमी उलयता तेन्ना मंत्र्या कडेन जर डिशनरी उलयलें ताचो फायदो जातलो आनी म्हाका दिसता जो प्रोसेस इतलो इजी ना आनी बेगीन जाता, पूर्णपणे प्रोसेस करपाक लागणारी यंत्रणा जी आसा तें काम जे आसा तें फाटल्यान लागून करून घेवपाची जबाबदारी आमदाराक हांव तांकां सांगता की तांच्यांनी फॉलोअप करून
मुख्यमंत्र्यांबरोबर बसते केंद्राकडच्यान जी काही मदत जाय ती पूर्णपणे ॲज अ मेंबर ऑफ पार्लिमेंट हांव डेफिनेटली करतलो पण एखाद भरपूर वोट जाल्लो आसा आनीक गोवा गव्हर्मेंटान ते थोडे लँड एक्वायर करपा आशिल्लें तें केल्लें आनीक लोकांनी शेता लागून मातशें ऑब्जेक्शन केल्लें ताका लागून तो उरिल्लो नाजाल्यार तेन्ना जावन पडटिलो लोकांचें शेत पिडार करपाक नाका म्हणून तो सायडीन बरे भशेन अलायनमेंट करून लोकांक करचो आनी दवरल्या लोकांक त्रास नाका म्हणून फ्लायओवर जायत आमकां पूण लोकांक जाय तसो लोकांचें शेत पिडार करून लोकांक सांबाळून करचो जाल्यार दुसऱ्या स्टेटान जायते फ्लायओवर आसता पूण ते ल्हान सुद्दां आसता म्हूण ते बरे भशेन अलायनमेंट करून केल्ले आसता आमच्या गोंयांत तर बारीक करून जागो आसा थोडे मुंबय वो सिटीन बेंगलोर वो सिटीन आयल बरे भशेन स्टडी करची आनी लोकांक जे आमचे दवलेच्या लोकांक शेत आतां शेतां ना लोकांक शेत रोवन पोट भरपाक पडटा तें शेत सांबाळून हो रोड करचो आमचे एकूय आमकां सगळ्यांक जाय सगळे कनेक्टिविटी आमची पंचायत डिफरंट जाल्ली आसा वो ब्रीज जालो आमची पंचायत एक जातली कित्याक हो गई उसमें बताया कि LC 47 के लिए एक फ्लाईओवर प्रपोज्ड है फ्लाईओवर प्रपोज जो है उसके लिए जो हमें लैंड एक्वायर करना तो वो स्टेट गवर्नमेंट विल एक्वायर द लैंड एंड कोंकण रेलवे विल फुल्ली कोऑपरेट इन गेटिंग NOC फ्रॉम रेलवे साइड. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.